सगळे प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आमी येवकार दिता. आज खास करून हे प्रेस ब्रिफींग घेता. तुमकां खबर आसतली की फाल्यां म्हणजे 24 ऑक्टोबर 2025 पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन आनी ग्रामपंचायत पर्रा यांच्या तर्फे 11वी अखिल गोवा आकाशकंदील स्पर्धा आयोजीत करता म्हणून आमी अनावन्स केल्लें. आनी हवामानान आनी पावसान अशें आतां फाटले 5 दीस सारको सतत पडलेलो आसा आनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडप हें खूब कठीण आसा. आनी हो पावस सारको आपाली पावस हो खेळता आनी इतलो पावस ऑक्टोबर म्हयन्याक केन्नाच नासलो. सो तेका लागून हो कार्यक्रम आमी जो फाल्यां जो जावपाचो आसलो 24 ऑक्टोबर 2025 हो फुडल्या म्हयन्यान म्हणजे हवामान खात्याचे निर्देश घेवन फुडल्या म्हयन्यान आमी 8 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा आमी एक स्पर्धा घडोवन हाडटले. सो तेन्ना तुमी जे आकाशकंदील तयार करून दवरल्या स्पर्धेक भाग घेवपाक सगळे कळंगूट, शिवोली आनी आख्खे गोंयभर स्पर्धकांक एक विनंती करता, तुमी 8 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा ह्या स्पर्धेन तुमी भाग घेवपाचे. सगळे कार्यक्रम तशेच आसतले, फक्त तारीख आमची फुडें आयल्या, सगळ्यांक नोंद घेवची आनी प्रेस माध्यमांतसून आमी तुमकां कळयता. आनी हो कार्यक्रम यशस्वी हाडपाक तुमच्या सगळ्यांचे सहकार्य जाय. आनी परत आख्खो म्हयनो आमी हो दिवाळी मनयता, सो सण हो चालूच उरतलो, हे उत्सव चालूच उरतले आनी तुमचें आमकां सहकार्य आनी सहयोग सदांच मेळटले ही आशा करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयचे हे प्रेस आमी घेता इतल्याकूच लागून की आमच्या प्रोफेसर प्रदीपान सांगला की पावस आपा लिपा करता म्हणून. फर्स्ट टायम अशें जाल्लें आहा की मदेकादूच सारकी बरी बरो वत म्हणजे सनशायन आसलें 4 दीस आनी मदेकाद आतां 5-6 दीस जाले पावस मोठ्या प्रमाणान स्टार्ट जाल्लो आहा. सकाळीं येता, सांजचो येता. आनी आमचे हे फेस्टिवल ऑफ लायट्स जे आमी 24 तारखेर थारायल्ले, प्रिपोन करून हाडलेले, जावनी वचोनी म्हणून, ते आमकां पोस्टपोन करचें पडटा. आनी हे पोस्टपोन आमचे 8 November. I request everyone, all participants आनी जो लोक हिंगासर आमचे खास करून आख्खे गोंयचे लोक जे आकाशकंदील पळोवपाक येता, 4000 आकाशकंदील आमचे आसतात, तुमी अवश्य येवचे 8 नोव्हेंबर. आनी आमी मागता देवा लागीं की आनी तुमीय मागचे की पावस त्या दिसा आसचो न्हू, कित्याक बरो प्रोग्राम, कल्चरल प्रोग्राम सांजचो आसतलो आमचो, बरे म्युजिकल शो आसतले, so that people will get entertain till 12 o'clock at night. सारको मिड नायट पासून तो सोंपता प्रोग्राम. सगळ्यांनी 8 नोव्हेंबर हो सांजचे हे प्रोग्रामाक येवचे आनी सकाळसून आपलो आकाशकंदील 10 AM onwards आकाशकंदील घेवन येवचो. आनी हे फेस्टिवल ऑफ लायट्स आमच्या गोंयान हो सगळ्यान व्हडलो प्रोग्राम जाता तो सोबोवचो.